सरांचे वर्गमित्र आसा ते सांगलीतल्यान आयिल्ले आसा, पुण्यातल्यान आयिल्ले आसा, आदरणीय शिवाजी सावंत. तांकां फूल भेटोवपाक मागता दीपक तवडकर हांचे कडेन. तांची घरकान्न सरांची वांगडा. दीपक कितें फाटल्यान व्हेरी गुड. Kêu coi sẵn đi kêu cô. I'm ready नहीं. मॅचिंग झाला. भारत माता की जय. भारत माता की जय. वंदे मातरम. वंदे मातरम. श्रमधाम की जय. श्रमधाम की जय. कार्यक्रम करपी रमेश तवडकर, महेश नायक, आमचे शिवाजी सावंत, तांची घरकान्न, हांगसरले पत्रकार प्रभाकर गांवकर, सविता तवडकर, ज्या घराचे हे तांकां मेळ्ळा त्यांची नांवां शालिनी माधुरी, शालिनी आनी तांकां सगळ्यात पयलीं तुमचे दोगांचें अभिनंदन करता की बरें एक रमेश तवडकर हाणें आपल्या संकल्पनेन अशें पूर्ण गोंयच न्ही जाल्यार संपूर्ण गोंयाक कसो एक आदर्श घालून दिल्लो आसा की कसली गोष्ट जर ठरयली जाल्यार ती जायना कित्याक जाता त्या वेळाचेर फक्त आपले निश्चय आसपाक जाय, दृढ निश्चय आसपाक जाय. आनी अशे तरेन ताणें तें सुरवात केल्ली स्कीम म्हणटा त्या वेळाचेर हांवूय हांगा आशिल्लो आनी श्रमदामान प्रत्येकान इल्लो हातभार लावन अशें करप म्हणजे तातूंत भितर एक पयलीं चलताली म्हणजे जुन्या वेळाचेर कोणी म्हणटाले एकमेकाक हातान हात धरून अशी कामां करताली ही संकल्पना. आतां ह्या वेळाचेर कोण अशें एकमेका खातीर करना पण तें एक गांवपण आनी घरपण आनी आपले एक मनीसपण टिकोवन दवरपाची सारकी संकल्पना ताणें केली. आनी तुमकां आयज ह्या घराची चावी 38 घरां जाली म्हणजे ताची मोग कितली आसा ती पळयात. ते 38 घराची चावी तुमचें अभिनंदन करता. फाल्यां आमचो घर म्हळ्यार भारतीय जनता पार्टीचो स्थापना दिवस. आमचो 46वा स्थापना दिवस फाल्यां 46 आनी 46वा स्थापना दिवसाचे पयले दीस आनी तुमचे दुसरे भाशेन जाल्यार फाल्यां रामनवमी म्हणजे रामाक सुद्दां घर नाशिल्लें थंय. तें घर तेन्ना कोणें मोडलें बाबारान आनी मागीर ताका 500 वर्सां वाट पळोवची पडली कोण येवन घर बांदतलो काय म्हणून. म्हणटा ते कोर्ट कचेरी सगळें करून जप्त रंजीत असो इतिहास आशिल्लो अशें रामाक सुद्दां रामाच्या अयोध्येक येदें व्हडलें मंदीर साकार जावपाक वेळ लागलो आनी ताकाय फाल्यां त्या ह्या हातूंत भितर मंदिरांतल्या हातूंत भितर फाल्यां वर्स पूर्ण जातात आनी म्हणून म्हाका दिसता की योग्य असो वेळ आसा असो ह्या वेळाचेर हें सुपूर्द करप सगळ्या रामनवमीच्यो परब्यो आनी तुमकांय मागता तेचो बरें आयुश्य आरोग्य मेळचें आनी अशेंच आरोग्य आनी धडाडीन रमेश तवडकराकी मेळचें. ताचे कितले तर 38 न्ही 100 जाले 100 हांगाच न्ही आतां तो केरळाक बीन गेला थंय सुद्दां वायनाड केरळाक भूकंप हें आयलो थंय पूर आयलो थंयची घरां गेली थंय सुद्दां बांदपाक गेला. ते मनीस थंय मतां अशें पळय ताका ते मतांची कोण तरी केन्ना आशा करता मत मारल्यारच मेळटलें बीन अशें बीन म्हणून ते थंयच्यान तो केरळा पर्यंत गोंयच्या आनी खंयच्या वाठारांत कोणें सांगलें थंय सुद्दां वचप कसलीच अपेक्षा कांयच ना. वायनाड ताका काय मतां मेळचें ना दुसऱ्या मतदारसंघांनी ताची तोखणाय जातली मतां मेळची ना पूण वायनाड सारके हातूंत सुद्दां वचून थंयच्या लोकांक एक मनशाक जिद्द जाय ती जिद्द ताणें आदल्ल्या म्हणून देवा कडेन मागता की तुमचो सगळ्यांचो तरी आशिर्वाद असो रातचो आनी एक आमी तत्वाचेर जे भारतीय जनता पार्टी वता त्या तत्वाचेर म्हणजे सगळे स्तराचेर जो मनीस आसा ताका सगळें कितें मेळचें घर लायट उदक वेवस्था आनी तेजे घरांत बी काम धंदो सगळें ती संकल्पना साकार करपाक तुमचो हातभार लागचो इतलें मागता.
हांव खुशी जालो की म्हाका आयज हांगा मेळावो आशिल्लो त्या मेळाव्याच्या निमतान हे 2 घराचे चावी सुपूर्द करपाक म्हाकाय चान्स मेळ्ळो. त्या श्रमदामान भितर म्हजे ते इल्ले चावी दिवपाचें श्रम आसा म्हणून म्हाकाय वाटे करून घेतले बद्दल हांव ताची देव वयतलो. पयलीं कशी ते घर आसली तुगे परिस्थिती? माती हाडले सामके आनी बेश्टें दार नासल्या घरां हाडला हांव. बेश्टें पयलीं जाणटेले लोक रावता तशें आनी म्हाका सरा सांगला हांवें सरान मातशें सगळ्यांक हातभार म्हणून म्हाका सगळ्यांक हेल्प केली. जाल्यार मागीर परिस्थिती तशी आहली. नळे आशिल्ले काय बेश्टे कितें आशिल्ले? बेश्टे नळे आहले म्हाका. आनी कितले व्हडले आशिल्ले? इतले व्हडले आशिल्ले काय सामके बारीक आशिल्ले? सामके बारीक आहले. ओके. आनी तुमी घरां कितले जाण रावताली? घरां 8 लोक रावताले. 8 जण. 8 लोक. मागीर कशी कितें दीस काडटाले तुमी? कशें दीस काडून कशें म्हणून सांगपाक ना. आतां सद्या कितें दिसता तुका? आतां सद्या बरें दीस रावता सामको सरान ती मोटिवेटां आसा उमेदीर आहा जाल्यार म्हाज्या घर जालें जाल्लें.